चेअरमॅनशिपाचे चार्ज घेतलेलो आसा, सो कशें कितें सांग? कला अकादमीचो चेअरमॅन ताबो आज घेवपा आसलो हांव, पूण हांव घेतलो ना. बॅड लक की सेपेक टाक्रो फेडरेशन इंडियाचो प्रेजिडेंट जो आहा ताका राती एक्सिडंट जावन तो गेल्ले कारणान हांव ते आज घेतलो ना. आनी आतां हांगा जाल्लें जीएमसीक आहलें आनी ताका पोस्टमॉर्टम करपाक भितर घेवन गेलो, मातशें हांव येयला बेगीज आज तेतून चार्ज घेतलो ना. पूण एक व्हडली हानी आमकां लॉस जाल्ले आसा आमकां सेपेक टाक्रो फॅमिलीक की आख्खे इंडियेचे सेपेक टाक्रोचे सगळे लोक किंवा वर्ल्डाचे म्हणल्यार आतां की एशियाचो तो वायस प्रेजिडेंट आसलो आनी इंडियेचो प्रेजिडेंट आसलो, हेजें व्हडली पद तेणी सांबाळ्ळें. गेले 25-26 वर्सां आमी बरोबर काम केल्लें आनी तेजें स्वप्न आसलें, एक मुद्दो म्हाका सांगत दिसता की आज ना आमचें वयतो स्वप्न आसलें की गोंयांक 2026 वर्ल्ड कप जावचें, सेपेक टाक्रोचें वर्ल्ड कप जावचें. आनी त्या मारांतल्यान आमी त्या आमी सीएमा कडेन उलयले, परत स्पोर्ट्स मिनिस्टरा कडेन उलयल्ले, हालींच आमचें नॅशनल जाल्लें आनी तो नॅशनलाकय येयल्लो. आनी फक्त आमचो म्हयन्याचो आतां एशियाक म्हणजे चॅम्पियनशिपाक पार्टिसिपेट जावपाक एक म्हयन्याचो कॅम्प लागलेलो आसा, त्या कॅम्पा लागून रावल्लो. म्हणजे तो आतां मात तेजी हें जाल्लें आसा, म्हणजे व्हडली हानी आमकां सेपेक टाक्रो व्हडली हानी जाल्ली आसा, लॉस जाल्ली आसा. सकाळी फुडें तो खंयच्यान खंय वयतालो सर? सकाळी राती 12:30 कितें पणजे साकून तो हांगा वचत जो रावता तो मडगांव, आनी मडगांव साकून जो टँकर येई, एक्चुअली टँकर त्या सायडीन हो आपल्या सायडीन आसलो, टँकरांनी क्रॉस करून म्हणटा बॅरिकेड क्रॉस करून तेजेर हें मारून ताका हें चिड्डून म्हणटा गेल्ली आसा. तेच्यान बॅड लक काल वचपाचो आसलो तो, काल आनी तो तेजो इंटरनॅशनल कोच दुसरो अनिकेत म्हणून योगेंद्र सिंग दहिया हो आमचो प्रेजिडेंट आनी अनिकेत बलियान म्हणून तो कोच, दोनी काल वचपा आहले, पूण काल तेमी फ्लायट कॅन्सल करून थोडे काम आहा म्हणलें आनी आयज 11 वचपा आहले ते आयज, आनी आयज पोस्टपोन केल्ले काय म्हणजे टायम कितलो तो एक व्हडली लॉस आमकां आख्खे गोंयांक, इंडियेकच न्हू तर आख्खे वर्ल्डा म्हणलें आतां. आनी ताका लागून आयज हांवें चार्ज हें घेवपा आहलो तो हांवें घेतलो ना. बरें, thank you.